अध्यायी 18 जेत्रो मोइसेक भेटता. देवान मोइसेक आनी इस्रायल परजेक कितें सगळें केलें आनी ताणें तांकां कशीं इजिप्तांतली भायर हाडली म्हूण मिदियानाच्या याजका जेत्रोक मोइसेच्या मांवाक खबर मेळ्ळी. देखून मोइसेच्या मांवान जेत्रोन मोइसेचे बायलेक जिप्पोराक, जिका मोइसेन फाटीं धाडली, आनी तिच्या दोगा पुतांक आपणा सवें घेतली. तांचे पैकी एकल्याचें नांव गेर्शोम, कित्याक मोइसेन म्हणलें, परदेशांत हांव एकलो परदेशी. आनी एकल्याचें नांव एलियाजर, कित्याक मोइसेन म्हणलें, म्हज्या पुर्वजांचो देव, जो आधार आनी फाराव्याच्या तलवारींतावन ताणें म्हाका निवारला. मोइसेचो मांव जेत्रो देवाच्या दोंगरार तंबू मारून आसलेल्या मोइसे चरशीं ताच्या बायलेक आनी पुतांक घेवन आयलो. मोइसेक ताणें अशें सांगून धाडलें, हांव तुजो मांव जेत्रो तुजे बायलेक आनी तुज्या दोगां पुतांक घेवन आयलां. मोइसे आपल्या मांवाक मेळोंक गेलो. ताणें ताका नमन केलें आनी उमो दिलो. एकामेकाचें सूख दूख विचारून जातच तीं तंबा भितर सरलीं. सर्वेस्परान इस्रायल परजेक सुटका दिवचे पासत फाराव्याक आनी इजिप्तकारांक केल्लें तें सगळें मोइसेन आपल्या मांवाक सांगलें. सांगतच वाटेर तांणी भोगिल्ल्या कश्टां विशांत आनी सर्वेस्परान तांकां राखिल्ल्या विशांत ताणें ताका सांगलें. सर्वेस्परान इस्रायलितांक इजिप्तकारांच्या हातांतलीं सोडोवचे खातीर केल्ल्या सर्व कृत्यां विशांत आयकून जेत्रोक संतोश जालो. ताणें म्हणलें, सदैव जावं सर्वेस्पर, जाणें तुमकां इजिप्तकारांच्या आनी फाराव्याच्या हातांतलीं सोडयल्यात. सर्व देवाप्रास सर्वेस्पर व्हरतो म्हूण हांव आतां जाणां, कित्याक इजिप्तकारांनी तांकां निश्चुरायेन चलयतना ताणें तांकां तांच्या हातांतलीं सोडयलीं. मोइसेच्या मांवान जेत्रोन देवाक होम बली आनी बलिदानां भेटयलीं. आरोन सर मालगड्यांक घेवन मोइसेच्या मांवा सवें देवा हुजीर जेवणांत भाग घेवंक आयलो. न्यायकर्त्यांची नियुक्ती. दुसऱ्या दिसा मोइसे लोकां मदले न्याय निर्णय करूंक बसलो. सकाळींतावन सांज पर्यंत लोक ताचे भोंवतणी राखून रावलो. मोइसेच्या मांवान मोइसे लोकां खातीर करतालो तें सगळें काम पळयलें. ताणें ताका विचारलें, लोकां खातीर तूं कितें करताय? तूं एकलोच कित्याक बसलाय आनी लोक सकाळींतावन सांज पर्यंत कित्याक राखून रावता? मोइसेन आपल्या मांवाक जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार लोक देवाची खुशी समजून घेवंक म्हजेशीं येता. तांचे मदीं तक्रार आसल्यार तीं म्हजे लागीं येतात आनी हांव एकामेकां मदलो न्याय निर्णय करतां आनी तांकां देवाचे कायदे आनी नियम शिकयतां. मोइसेच्या मांवान ताका सांगलें, तूं करताय तें सारकें न्हय. तूं तकतलोय आनी लोकय तकतलो. हें काम तुका खरेंच चड जालें. तुज्यान एकल्यानच तें करूंक जावचें ना. देखून हांव सांगतां तें आयक. हांव तुका एक सुचन दितां आनी देव तुज्या सवें आसूं. लोकांच्या नांवान देवा हुजीर राव आनी तांच्यो समस्या देवा मुखार दवर. ताचे कायदे आनी नियम तांकां शिकय. तांणी चलूंक जाय ती वाट तांकां दाखय आनी तांणी कितें करूंक जाय तें तांकां सांग. त्या भायर देवभिरांतीच्या आनी लंच घेनातल्या प्रामाणीक मनशांक लोकां मदले विंचून तांकां हजारांच्या, 100च्या, 50च्या आनी 10च्या पांगडाचे फुडारी कर. ते सर्व गजालींनी लोकांचे मनसबीदार जावं. व्हड समस्या ते तुजे कडेन हाडूं, पूण ल्हान समस्या विशीं तेच निर्णय घेवं. अशें तुजें काम हळू जातलें आनी ते तुज्या कामांत भाग घेतले. अशें तूं करशी जाल्यार आनी देवूच तुका हें फरमायता, तुजें काम सोंपें जातलें आनी लोकय तृप्त जावन घरा वेतलो. मोइसेन आपल्या मांवाचें उतर आयकलें आनी ताणें सांगिल्ले प्रमाणें केलें. मोइसेन इस्रायल लोकां मदल्या समर्थ मनशांक विंचले आनी तांकां हजारांच्या, 100च्या, 50च्या आनी 10च्या पांगडाचेर फुडारी नेमले. ते सर गजालींनी लोकांचे मनसबीदार जाले. कठीण समस्या ते मोइसे लागीं हाडटाले
पूण ल्हान समस्याविशीं तेच निर्णय घेतले. उपरांत मोइजेन आपल्या मांवाक वचूंक दिलें आनी तो आपल्या गांवांक परतलो.